report to you that I am going to be your next member of parliament. I make this statement with all vehemence, with all conviction, because during that short period that we got of canvassing in North Goa, we have reached every constituency we have reached, every community we have approached, every hamlet has been approached, almost every village has been reached, आणि सगळीकडे अशें दिसून आयलां आमकां की सगळ्यो कम्युनिटी गोंयच्यो ज्यो आसात, हिंदूज आसात, हिंदू मदले कितलेशे आमचे जाती आनी सबकास्ट आसात जाती ते सगळे, आमचे क्रिश्चन सगळे भाव, क्रिश्चन्स आनी कॅथलिक्स आनी नॉन कॅथलिक्स क्रिश्चन भाव सगळे गोंयांतले, तशेंच मुसलमाना मदले सगळे भाव, ह्या सगळ्यांचो तेंको मोठ्या प्रमाणाचेर मेळटा. शेड्यूल्ड ट्रायबच्या नेत्यांक तेंच्या लोकांक आमी मेळ्ळे, तांचो पाठिंबो आमकां मोठ्या प्रमाणाचेर मेळटा. आणि काल तरी जितके ओबीसी म्हणून कम्युनिटी आसल्यो आमच्यो वेगवेगळ्यो, भंडारी समाज, खारवी समाज आणि इतर बारीक सुमारे 18-19 समाज जे आमचे आसात, त्या सगळ्यांनी एक युनॅनिमस डिसिजन घेतलें की काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटाक उत्तर आणि दक्षिणेक पाठिंबो दिवचो म्हणून. दिस इज लायक हे रेव्होल्युशनरी स्टेप आसा, ही क्रांती एक प्रकारची आसा. अशे सगळ्यो कम्युनिटी आज एका बॅनर खाली उबे रावल्यात आणि तांणी उतर दिलां आणि हाक मारल्या गोंयच्या सगळ्या मतदारांक की काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटाक तुम्ही सपोर्ट करा. हो बेनिफीट आमकां उत्तर गोवानूय मेळटा आणि दक्षिण गोव्यानूय मेळटा. आणि आजवर तें आमच्या कॅप्टन विजेताचें काम, देश सेवा तांणी केली, हांवें केल्लें आमदार, विरोधी पक्ष नेतो, मंत्री आणि दिल्लीचो लॉ मिनिस्टर म्हणून केल्लें काम, हे सगळीं कामां लोकां समोर पावले. महिला आमच्या जवळ 50% आमचे कडेन महिला आसात आणि महिलांसाठी विशेषतः माझ्या हातांतल्यान महिला रिझर्वेशन बिल ही 1996 आम्ही सादर केल्लें. ते बिला उपरांत आतां काल परवा आमच्या ह्या सरकारान, भाजपा सरकारान हाडलें, परंतु ओरिजिनल बिल हे हांवें हाडलें. ती आठवण लोकांक आतां आसा, आमच्या महिला सगळ्या समाजाक आसा. आणि महिला म्हाका म्हणटात, भाई तुवें हे पयलें हाडलें, आमच्यासाठी विचार करपी तूं पयलो दिल्लींतलो गोंयचो खासदार, तेन्ना आमी तुज्या फाटल्यान आसा. सो ही एक मोठी एडवांटेज जाली. सो महिलांची एडवांटेज आमकां मेळटा, एसटीची मेळटा, सगळ्या ओबीसीची मेळटा, आणि इतर उर्वरीत जो समाज आसा तोय समाज तेच सांगता की आमकां पार्लमेंटात गोंयकारांची बाजू मांडपी, गोंयकारांचो आवाज जावपी आमकां खासदार जाय. आणि आमी दोगूय जाण जे आसात, आमी खऱ्या अर्थान गोंयचो आवाज त्या लोकसभेत घातले अशी गोंयकारांची खात्री आतां पडलेली आसा. आणि म्हणून ह्या सगळ्या गोंयच्या मतदारांक मनपूर्वक हांव तांचे आभार मानता की तुम्ही दिल्लो सपोर्ट हो ओव्हरवेल्मिंग सपोर्ट आसा. तुमचे आभार मानता, कारण वर्तमानपत्रांनी सगळ्या प्रकारचो प्रेशर आसून सुद्धा ह्या सरकाराचो आमकां मिडियाचो मोठो आधार मेळ्ळो आतां पर्यंत, त्याला मिडियाचे आमी आभार मानतात. गांवागांवांत दहशत स्प्रेड करचो प्रयत्न भाजपानी केला, पैशाचो वापर तर अमाप जाता सगळीकडे, इतले आसून सुद्धा जेन्ना लोक फुडें सरून सांगतात आगे बढो हम आपके साथ है, हे अश्युरन्स आमकां मेळटा. हे फक्त आमकां निवडून येतले म्हणून अश्युरन्स न्हय, काँग्रेस बळकट जातली म्हणूनच न्हय, पण हो देश बळकट जाता. आमचो संपूर्ण इंडिया, सेक्युलर इंडिया, हो सेक्युलरिझम सामकें स्ट्रॉंग जाता. आणि आमचो जो मॅनिफेस्टो आसा त्या मॅनिफेस्टो मार्फत जे आमचे देशांतले गरीब धाकटे जे आसात तांकां जे आमी आश्वासन दिलां, नोकरी संदर्भात आमी उलयल्यात. विशेषतः पेडण्यां जेन्ना हांव फिरपाक गेलो त्या वेळार मोपा एअरपोर्टा बद्दल त्या भागांतल्या लोकांनी खूब प्रश्न केले. म्हाका लागले की भाजपाचो खासदार आमी 25 फावटी वेचून दिलो, 25 वर्सां दिलो, धाडून दिलो, पण आमच्या गांवच्या भुरग्यांक नोकरी भितर थंय मेळना. जमनी घेतल्या आमच्या एअरपोर्टाक लागून, फुक्या सवाय घेतल्यो, 30 रुपया 35 रुपया असो तांकां प्रायस दिलो, काडून दिलो, कॉम्पेन्सेशन दिलें ना. आणि झगडून गेल्याक सांगतात चला कोर्टान म्हणून सांगतात. बरें, कोर्टान गेले जाल्यार कोर्टांतले केसी तरी बेगीन जावपाक जाय, तें चिंतन कसलेंच ना. लॉ कमिशनचो चेअरमॅन म्हणून आमी बरेचशे रिपोर्ट दिल्ले गोवा सरकाराक, हांकां दिल्ले काडून, आफ्टर 12 हे सगळे सत्य आसात. त्या रिपोर्टांमध्ये इवन ह्यो रेव्हेन्यू केसी आसात, लॉ आमच्यो शेतकऱ्यांच्यो केसी आसात, मुणकारांच्यो केसी आसात, मुणकार शेतकऱ्यांक मालकी हक्क दिवपाक कायदे जाल्ले आसात. हे कायदे इम्प्लिमेंट करपाक जे सरकार तयार ना, ते लोकांचे सरकार आमी कशें म्हणटले. त्या भायर आमचे एनवायरमेंट काबार केला, आमची जंगलां कितलेशे उजो लागले फाटल्या सध्या आमी पळयला.
हे जे पर्यावरणाचो ऱ्हास जालो तो दुरुस्त कसो करतलो सो लोकांक खात्री आसा हे आमी करतले. आणि त्या भायर दिसून आयलें मोठें की ह्या सरकारांतल्या मंत्र्यांची पळय झगडी जाल्यार ती एकमेकाच्या गळ्याक धरतात. भितरल्यान हें कळटा हें सगळें घडत गेला गोंयाची वाट लागली ते पक्षांनी एक नदरी पडना आणि मंत्रिमंडळांनी ना नांवां गेल्या कोणाची पण आमी जाणात कशा प्रकारे कितें चल्लां तें सगळें करून. भ्रष्टाचार तर सामकी आकाशाक वयर पावला इतलो भ्रष्टाचार जाला इतलें करप्शन आसा. हे करप्शन लिपोवपा खातीर हे लोक अनेक प्रकारे आपापलो एकमेकांच्या विरुद्ध अपप्रचार करपाक लागल्यात आणि विरोधी पक्षाचेर अपप्रचार करपाक लागल्यात. तर तांकां खरें उत्तर फाल्यां 7 तारखेक दितले. 7 तारखेक गोंयची जनता हाता बरोबर रावतली हिची खात्री आसा. अँड वन्स अगेन आय रिपीट की आमी दोगूय जाण गोंयचो आवाज म्हणून लोकसभेत आमी पावतले.